like, subscribe and get notified. Kurchorem MLA Nilesh Cabral visited the Community Health Center at Kurchorem to assess the quality of health services and the hospital's daily functioning. He said that 2 beds have been increased for dialysis patients. 2 more may be needed since patients are increasing, he said. 20 cleaning staff have been sanctioned. Some doctors are needed, including an operation theatre and a gynecologist, Cabral said. He said he would speak to the Chief Minister and Health Minister to fill the vacant posts of doctors. एक इशू आशिल्लो पळय डायलिसीस लास्ट टायम हांवें सांगलेलें की डायलिसीस आमची टोटल आतां 6 बेडां ती 2 बेड वाडोवपाची जाले डॉक्टरांनी फॉलोअप करून हांवें फॉलोअप करून तो ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान एप्रुवल दिल्लें आसा फॉर एक्स्ट्रा 2 बेड्स कित्याक पेशंट जे आसा हांगा 3 शिफ्टींनी फूल जाल्ले आसा आनी वेटिंग जाल्ले आसा आनी आतां हे रावंड मारून लोकांचे विचारले लोकांक आतां 2 हांगाचेच लोक आसा ते म्हणजे हांगाच सरावंडींग लोक सो ती 2 बेड आनी वाडोवपाचे केल्ले आसा आनी तो जर फूल जाल्यार मागीर फुडें कितें करपाचें तें पळोवपा पडटलें आज हांव ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर तशेंच सीएमाक थँक्यू म्हणटा की जो विशय आमचो जो हांगा क्लिनींग स्टाफ जाय आसलो तो हॉस्पिटल वाडटरी आमकां मिनिमम 20 जाय आसलो तो ताणें एप्रुवल केल्लो आसा 1 तारखेच्यान ते लागतले सो तेजे खातीर 20 क्लिनींग स्टाफ 3 सुपरवायझर आनी 1 इलेक्ट्रिशियन आनी 1 आमचो प्लंबर सो हे फूल टायम हांगा उरतले सो बारीक बारीक इशू जावपाचे आसा ते सो हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल विश्वजीत बाबाक तशेंच ऑनरेबल सीएमाक की हो एक विशय त्यांनी सोडयल्लो आसा दुसरो विशय जो आसा इवन डॉक्टर फॉलोअप करता हांव फॉलोअप करता आनी ऑनरेबल सीएमाकूय हांवें रिक्वेस्ट केल्ले की आमचे ऑर्थोपेडीक गायनोकॉलॉजिस्ट एनेस्थेसिस्ट आनी सर्जन हे आनी एक पिडियाट्रिशियन हे 4-5 डॉक्टर हांगा येवपाक जाय ती फायल म्हाका दिसता फुडें गेल्ली पूण ARDन कितें कितें क्वारी काडून ती परतून धाडल्या सो हांव परतून ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की कित्याक ARD कम्स अंडर हिम आनी अशें जर क्वारी काडपाक लागले जाल्यार कशें जातलें सो म्हाका दिसता खंय तरी डायरेक्टिव्स दिवपाक जाय सारके ऑनरेबल सीएमान दितलो ऑनरेबल सीएमान कित्याक ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान ती धाडल्या सो इट इज नॉट ओन्ली फॉर कुडचडें सगळे 500 हॉस्पिटला कडेन ती घालपाक तो प्रोविजन धाडलेलो आसा सो तो हे तरी म्हाजो एक हें आशिल्लें की हांगा फूल फ्लॅज जो OT फूल फ्लॅज आमचो बाकीचे गायनक वॉर्ड जो 25 चालू जातलो सो ते एक आमचे उरलेले आसा बाकीचे आतां इले करून ऑनरेबल सीएम आनी ऑनरेबल विश्वजीत बाब करता सो हेय जाले जाल्यार म्हाका दिसता हॉस्पिटलान जे रिक्वायरमेंट आसतले ते पुराय जातले सो ती फॉलोअप करून फुडल्या म्हयन्या भितर जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता पूण अल्टिमेटली एडवर्टायजमेंट काडटरी डॉक्टर येवपाक जाय इशू आसलो की सीएमाकूय कळ्ळें की जे स्पेशलिस्ट आहा जो सॅलरी आसा तांकां 85,000 आशिल्ली आनी 85,000 खंयचे स्पेशलिस्ट येना तो तेणे खातीर तेणे इन्स्ट्रक्शन दिली 2 लाख कर म्हणून तांकां सो ते 2 लाख करून ती फायल मुवमेंट जाल्ली आसा सो तो एडवर्टायजमेंट येवन ताका कॉन्ट्रॅक्टाक घेवपाचे टील सच टायम दॅट द रेग्युलर पोस्ट आर फिल्ड सो हांगा म्हाका दिसता गायनेक आमचो सर्जन आशिल्लो आनी गायनेक आशिल्ली पूण आनी एनेस्थीस आशिल्लो रेग्युलर पोस्ट ते लॅप्स जाल्ले आहा सो रिवायव करपाचे जे टायम आसा तो आमी करतले पूण इन द मीन टायम दे हॅव गिवन कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ घेवपाक आतां लोकां कडेन मागता की तेणी एप्लाय करचे सो हांगा बरे डॉक्टर येवन बाकीचे तेंचे साथी कोण आसा ते येतले सो दॅट वी कॅन स्टार्ट द एंटायर हॉस्पिटल इन वॉट एवर रायट अंडरस्टँड